श्री रवी नाईकचे बद्दल माझे वडिलांचा संबंध, त्याचा संबंध, त्याचे सगळे इतिहासच आहे. काल सगळे होण्याची जनते काय सांगतो सगळे पण दुःख झाले. अचानक या त्यांचे व्यक्तिमत्व वाचा दुःख आलं. एक संबंध आशिल्लो व्यक्ती राजकारण कुशीवर सोडून दिया त्यांनी कोण्या खातीर खूब केल्लें आनी म्हाका दिसता इट्स अ ग्रेट लॉस टू द पीपल ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा. मुख्यमंत्री जावन गेले आनी ते सगळे काल हांवें भाशणांत म्हाका दिसता श्री रवी नाईक बद्दल पूर्ण हांवें प्रत्येक प्रकल्प, प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक जे मला मनात आशिल्लें तें हांवें उलोवपाचें उलोवन म्हाजें कितें आयलें खबर ना हांवें सगळें उलयलें काल. आनी तुमी जेन्ना वायट विचारता तो शब्द ना की आमी ह्या परिस्थितीन हांगा आमी मेळटा पण म्हाका तें खरेंच मनांतल्यान एक खंय तरी धक्को सारको बसला. कित्याक आमचे मदून अचानक कोण ह्या तरेचे व्यक्तिमत्व वयता आनी म्हाज्या मतदारसंघाचो भागाचो पयलींचे ते आमदार आशिल्ले, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी एक संबंध आशिल्लो वेगळो. कालूच हांवें सांगलें विधानसभेन तेंची कशी चर्चा जाता, वेगवेगळे गोश्टी सांगले. पूण आयज दुख्ख खूब जाता. म्हाका दिसता गोंयची जनतेन आनी भंडारी समाजाचो सगळ्यात व्हडलो नेतो आयज आमचे मदीं ना. खरेंच आनी म्हाजे कडेन शब्द ना तुमकां कितें सांगपाक. म्हाका तरी दुख्ख खूब जाल्लें आसा. आनी आयज तुमी अचानक तुमकां म्हाजे वडील सकाळीं म्हाका फोन करून सांगलें की आपूण आतां हांगा आपूण कसोय करून आतां येता आनी तो आतां मुद्दम हांगा तेंचे रिस्पेक्ट पे करपाक ते आनी 10-15 मिनटांनी येतले. कारण तेंचो बी खूब संबंध आशिल्लो तेंचे कडेन आनी इतलेंच आनी कांय ना. तेंचे परिवाराक देवान शक्ती दिवची आनी फोंड्याचो जनतेचो तेंचेर आशिर्वाद आसचो. आनी कितें शब्दच ना म्हाजे कडेन तुमकां.